मोगाच्यानो कालच्या दिसा बिगजेचेर म्हजी शिकवण आयकल्या उपरांत आमच्या मंगळूरच्या शहरांत हांव एका भावान म्हाका फोन केलो आनी त्या भावान म्हाका एक सवाल केले. फादर तुमच्या लागी 5 मिनटां म्हाका उलोवंक जाय, फोनारच म्हाका थोडी सवालां विचारूंक जाय म्हणलो. हांवें सांगलें कितें तें? न्ही तुमी ती दितात पळय शिकवण, बिगजेचेर तुमी आमकां दितात ती शिकवण, ताची वास्तविकता ती कितें म्हाका सांगशात गी म्हणलो. म्हळ्यार तुमी सांगचें तें सगळें आमच्या जिणेंत आमी कशें जियेवेत, कशें आमकां सरी जाता, कशें तें आमकां प्रॅक्टिकल म्हणल्या विशयांत तुमी म्हाका सांगेत गी म्हणलो. हांवें सांगलें बाबा तें फोनार सांगूंक जायना, तूं ये म्हाका मेळ बसून उलया, कशें जाय तशें तुका समजयता म्हळें. न्ही आतां 2 मिनटां. हांवें सांगलें आतां हे प्रोग्राम जाल्ल्या तक्षण आमी आमच्या मागण्या सुरू करता, आमी मागणार आसा, देखून तुका केदाळ वेळ मेळटा ये बसून देवाचें उतार तुका आनी म्हाका आमच्या जिणेक कशें लागू जाता, सरी जाता ताची प्रॅक्टिकलिटी म्हळ्यार आमच्या जिणेक आमी कशें देवाचें उतार स्विकार करून त्या प्रमाणे जिणी मांडून हाडी जाय म्हणल्यार आमकां समजता म्हणलें ताका हांवें. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. मोगाच्यानो आमी काळ आनी वेळ आमी पारकिता न्ही. सकाळींच एकल्यान म्हळें कितले बेगीन वर्स काबार जालें न्ही. कितें काबार जालें सांगा. आज वर्साचो निमाणो दीस न्ही, तशें चिंतल्यांक निमाणो दीस, आनी फाल्यां वर्साचो पयलो दीस न्ही, तशें चिंतल्यांक पयलो दीस. आज पोरण्या वरास आखेर जाता आनी फाल्यां 9व्या वरास सुरू जाता न्ही. चिंतल्यांक तें आखेर जाता आनी उलयतल्यांक तें सुरू जाता. देखूनच तुमी सवाळपटी डिसेंबराच्या 31 तारखेर आयकलां जावं पुरो, पळयलां जावं पुरो, हांव सेमिनारींत आसतना सुखान आसतना हर एका वर्सा डिसेंबराच्या 31 तारखेर आमकां गोठ्यान धांवनिल्लें भात्यान हाडन, थोड्यो पेंड्यो हाडन आनी कितें लांकडांगी या कितें बडयो गी नीट करन हार दवरन एक बेर्थ छाप्पा तयार करन त्या भातान्याचें कितें बांदून एका मनशा बरी आकृती करन ताच्या तकलेर एक कितें मोडको दवरन ताका एका बडयेक उबो करन तयार करून दवरूंक आसलें. आनी भितर पुगेट्यो आनी भितर घालून गरनाळ्यो आनी त्या मोटके भितर घालें माले पटाकी आनी परत दवरन तयार करूंक आसलें. कित्याक जाणान गे तुमी मोद्यान रातीर मीस जाल्ल्या उपरांत वचून उजो दिवंक, उजो दितना टपा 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 फटा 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 कन्न मंडोय पुरता, पोटी पुरता, सगळें पुरता. आनी म्हणटालो म्हातारो मेलो, म्हातारो मेलो. म्हाताऱ्याक उलपोवची रीत आसा पळय न्ही पिशेपण. आज तुमी म्हाका तें करा म्हळ्यार हांव खंडीत करचो ना. तशें म्हणटा परच्या परस कुटाम पत्रार हांवें वाचलो एक ल्हानसो जोक तुमकां हांव सांगता. रोणीचें काजार जाताना वाड्याचो गुरकाराम म्हातारो गुरकाराम टोनीक म्हणटा, रोणीचे काजारा दीस माटवांत गुरकाराम मिंगाम टोनीक म्हणटा, हांव टोनीक, टोनी नेक्स्ट नंबर तुजें रे, नेक्स्ट नंबर तुजें. आज काजार कोणाचें? रोणीचें. आतां तो ओंकार आसा न्ही, नेक्स्ट नंबर तुजें. टोनी बरो नासलो आसलो. दुसऱ्या हप्त्यांत त्याच वाड्यांत एक म्हातारो मेलो. सिमिसन गुरकारामी आसा, टोनी आसा. टोनी म्हाताऱ्या गुरकारामाक म्हणटा, मिंगामा नेक्स्ट नंबर तुजें, नेक्स्ट नंबर तुजें. खंय वचूंक, खंय वचूंक? पोंडा वचूंक वय मू. आज ह्या म्हाताऱ्याचें आतां नेक्स्ट नंबर तुजें म्हणटा न्ही. ही आमी उलोवची रीत. पण कालच्या पेपरार ह्या हप्त्याच्या पेपरार तुमी पळयलां जाल्यार
म्हाताऱ्यांक देव लांबावक दिता कित्याक तांकां लांबावक बसयला. आजकाल वेचें कोणें जाणात कितें मी तरणाट्यांनी. आजकाल तरणाट्या हंकाऱ्या चल्यांक आनी चलयांक तांच्या जिवाची गॅरंटी ना. पूण तुमकां प्रायवंतांक तुमच्या जिवाची गॅरंटी आसा आनी हांव दितां जेजूच्या नांवान. कित्याक म्हळ्यार भाव भयणीनो, आज आमी वर्सां मेच्ची नाकात, म्हयने पळोवचे नाकात, कितले हप्ते गेले धांवले म्हणलें पळोवचे नाकात, कितले दीस गेले कितले दीस उरले म्हणलें पळोवचे नाकात, सकाळींगी दनपारगी रातींगी मध्यान रातींगी ह्या फांते म्हणलें चिंतचे नाका. आनी तशें चिंतल्यार आमी जिवंक शकना. पूण आमच्या जिवितांत तुज्या आनी म्हज्या जिविताक एक आराम म्हणलो आसा, तुज्या आनी म्हज्या जिविताक एक शेवट म्हणलो आसा. हे मोतीन दवर आमी जिवंक आसा. हांगा आसल्या तुका आनी म्हाका, हांगा आसल्या हर एकल्याक आमच्या जिविताक एक आरंभ म्हणलो आसा. आनी तो आरंभ जावनच उरना, शेवट म्हणलोय आसा म्हणलें तुमकां हांव दाखोवन दितां. सबार फावटी तुमी सांगलें आयकलां, सुकी खोली पडटाना जिवी खोली आसतली काय. सुकी खोली पडटाना जिवी खोली आसतली काय. पूण त्या जिव्या खोलीक एक दीस सुकोवन पडोंक आसा की ना, पडोंक आसा की ना. सुकोवन पडच्या पयलें कोणी ताजेर पांय दवरनगी या धरून ओडनगी पडोंक की साद आसा वय मू, आसा की ना. देखून भाव भयणीनो, हर एकल्याक देवान रचलेल्या हर एका जिवीक, हर एका प्राणीक, हर एका वस्तूक म्हणत सृश्टेंत आसल्या देवान रचलेल्या हर एका रचनेक एक आरंभ म्हणलो आसा आनी अंत्य आसा. आनी अंत म्हणटाना साबार फावटी आमी कितें म्हणटा, मनशाचो अंत जाताना साबार रितीन आमी उलयता न्ही. तो मेलो, तो मेलो, ती मेली. आनी कोणी तिके मेलो म्हणून तिके म्हळ्यार सांगूंक भियेतात, ना ना तो अंतरलो, ती अंतरली. आनी कोणाक कशें सांगचें म्हूण कळना, तो सरलो खंय, तो सरलो खंय, ती सरली खंय. गोंयां गेल्यार आमी केदाळे तें रिती दितना, म्हजो पांय भायर पडलो फादर. अरे पांय भायर पडल्या भितर दवरू, तशें न्ही फादर, म्हजो पांय मेलो फादर. खंय मेलो? अरे दिवता सकाळीं घेवन आयलाय. म्हजो पांय, वय तुजो पांय, म्हजो पाप्पा, म्हजो डॅडी, म्हजो बाप वय म्हणून मागीर सांगचें तांणी. देखून उलयतना तिका जागृत आसा न्ही. आनी थोडे फावटी उलयतानाच कळटा हो कोणा विशयांत उलयता गी म्हणून. सांगलें आयकलाय तुमी, दुबळो जाल्यार मेलो म्हणटात. तो न्ही, तो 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 मेलो मेलो गेलो गेलो न्ही. कोणी तिके ग्रेस्त जाल्यार इल्लो मान दितात, मेल्ल्याक इल्लो मान चड न्ही. तो अंतरलो, तो अंतरलो. आनी कोणी देवाचो सेवक या पाद्री या खंय माद्री जाल्यार तो देवाधीन जालो, ती देवाधीन जाली. दुबळो मरता, ग्रेस्त अंतरता आनी पाद्री मात देवाधीन जाता न्ही. पळया न्ही, थंय तापावत, थंय भेदभाव, थंय लानवड म्हणलो मान न्ही. भाव भयणीनो, हें सगळें आमकां गरजेचें न्ही. आज कितें गरजेचें? तुजें जिवीत आराम जाल्लें तें, तुज्या जिविताचो शेवट तुवें जाणां जावन हांवें आनी तुवें आमी कशें जियेसय म्हणलें आज आमी जाणां जावया. देखून आमच्या पवित्र पुस्तकांत, पयल्या पुस्तकांत, पयल्या अध्यायांत पयली ओळ कितें म्हणटा, जेनेसीस चॅप्टर 1 and verse 1 कितें म्हणटा आयका. जेनेसीस चॅप्टर 1 and verse 1, उत्पत्ती ग्रंथ अवस्वर 1 आनी ओळ 1. आरंभा देवान आकाश आणि पृथ्वी रचली. हर एकाक आरंभ म्हणलो आसा. आरंभाक ऐका, आरंभाक
देवान आकाश आणि पृथ्वी रचले. आकाश रचचे पहिले, पृथ्वी रचचे पहिले आरंभ आसलो भावां भयणीनो, आरंभ. प्रारंभ म्हणटा आमी, आरंभ म्हळ्यार बिगिनिंग म्हणटा आमी. हर एकाक एक आरंभ आसा. देवान रचलेल्या हर एकाक, हर एकल्याक, हर एका वस्तूक, हर एका जिवीक, हर एका प्राणीक, हर एका सुकण्याक, हर एका मासलेक, हर एका मनशाक आरंभ म्हणलो आसा. देखून तुजो आरंभ उडास कर, तुजो आनी म्हजो आमचो आरंभ. देखून म्हजे गायन आसा नेंगी, तुमी आयकलां आसा बारपोटी. आरंभ, सृष्टी आरंभ जावच्या पयलें, हो संवसार आरंभ जावच्या पयलें देवान तुका आनी म्हाका आमकां रचच्या पयलें देवसू तुज्या आनी म्हज्या आरंभाचो कारण म्हणलें समजून घे. देखूनच ते कंतार तुमी आयकलां, स्तुती महिमा म्हणल्यार त्या सिडींत, सृष्टी आरंभातावन आसलेल्या बापा, आरंभ अंत नातलेल्या रूपा, सर्ग संसार रचलेल्या देवा, नमन तुका, प्रणाम तुका. सृष्टी आरंभातावन आसलेल्या बापा, तुजो आनी म्हजो आरंभ जावच्या पयलें कोण आसा? सृष्टी आरंभ जावच्या पयलें कोण आसा? संसार आरंभ जावच्या पयलें कोण आसा? मनशाकुळ आरंभ जावच्या पयलें कोण आसा? रूख झाडां, ह्या आकाश मळाब, सूर्य चंद्र नखेत्रां आरंभ जावच्या पयलें कोण आसा? सांगा, सांगा. तरी तुज्या आरंभाक तुवें अर्थ दिसय तर पयलें जाणा जा. तुजो आरंभ जावच्या पयलें, संवसाराचो आरंभ जावच्या पयलें, सूर्य चंद्र नखेत्राचो आरंभ जावच्या पयलें कोण आसा? तुज्या आनी म्हज्या आरंभाक कारण जावन असो कोण आसा? सृष्टी आरंभातावन आसलेल्या बापा. कोण तो? आनी आरंभ अंत नातलेल्या रूपा. तुका आरंभ आसा, म्हाका आरंभ आसा, ताका आसा, ताका आसा, आसा. तुका अंत आसा, म्हाका अंत आसा, ताका अंत आसा. सारकें समजून घे, आसा. देखून सांग म्हळें, आरंभ अंत नातलेल्या रूपा, सर्ग संसार रचलेल्या देवा, नमन तुका, प्रणाम तुका. देखून तुका आनी म्हाका आरंभ म्हणलो आसा. आमी आरंभ आसा म्हूण समजल्या उपरांत आरंभातावन सृष्टी रचून भावा भयणीनो रचलेल्या हर एका रचनेचो अंत्य आसा. रचलेल्या हर एका रचनेचो अंत. आता देवान एखाद्या वेळा तुका जाय कितें जाय तें विचार म्हूण एक तुका आनी म्हाका एक अवकाश दिल्यार मनीस कितें विचारतो आसलो? तुमी सांगा, चिंतून सांगा. जर तर देवान आज ह्या वर्साच्या निमाण्या दिसा तुका आनी म्हाका एक अवकाश दिलो, तुका कितें जाय तें विचार म्हणून आज देवान आमकां एक अवकाश दिल्लो, तर तूं आनी हांव आमी कितें विचारता सांगा? शी न्ही, तुवें आज विचारलें तुका दिता म्हणून देवान सांगलें, तर हांगा आसली आमी कितें विचारता? ती आतां दिवं ना तुका. तुका मोठ्यो हांव कितें दिलाय? मोठ्यो हांव जाल्यार जल्माताना दुसऱ्या दिसा काडी येता न्ही तुका. इतलीं वर्सां जियेलाय तूं, लांबावक न्ही गे तें. कितें विचारता आसलें आमी? सदां काळ जिवीत, मरण नातलें. ते तुमच्या मतीक वचना, म्हळ्यार तुमकां मेळना म्हूण गोत्ता आसा. आनी देव तुका ते विचारूंक की अवकाश दिना म्हूण कळीत आसा. देखून हांवें सांगलें भावा भयणीनो, खंयच्याक आरंभ आसा ताका अंती आसा, पूण खंयच्याक आरंभ ना,
अरंभनातलेल्याक अंती आज ते तुम्ही जाणा जाय खंयच्याक अरंभ ना देखून कितें शाश्वत खंयच्याक अंत ना म्हणल्यार आमी समजून घेवया पूण अरंभ तुका आनी म्हाका आसा देखून अरंभ श्रेश्ठेक आसा देखून सूर्य चंद्र नखेत्रांक अरंभ आसा देखून सगळ्या सुकण्यांक प्राण्यांक जिव्यांक अरंभ आसा देखून आनी संवसारांतल्या खंयच्याय आमच्या दोळ्यांक दिसच्या जीव आशिल्ल्या ह्या प्राण्यांक अरंभ आसा देखून तांकां अंती आसा म्हणलें तुमी समजून घेया आसा देखून वेळ आणि काळ आम्ही मापता वी मेजर टाइम एंड स्पेस म्हणटा आम्ही वेळ मापता तुका कितली वर्सां न्ही तुजो मन कितली वर्सां तुजी प्राय कितली अशें म्हणटाना आजकाल सबार फुडें आयकोंक मेळटा उलयतना वेळ गेल्लोच कळना न्ही वेळ गेल्लोच कळना न्ही पूर तूं ल्हानशें भुरगें आसलें आज वकाल जावं न्हू अरे काजार जालें तुजें न्ही आप म्हणटा पोर सो नातू जावन आसलो म्हजे आप आसो आज हांव आप जाला म्हाका नातू जाल्यात गी न्ही वेळ रावताय काळ रावताय कोणाय की तुमकां वेळ आनी काळ रावताय देखून इंग्लिशांत एक सांगणी आसा टाइम एंड वेव्स वेट फॉर नन म्हणून टाइम एंड वेव्स वेट फॉर नन म्हळ्यार वेळ आनी दर्यांतली लारां कोणायकी राखणांत खंय तशें म्हणटा साबार जाणें तुमच्या जिवितांत चिंतिल्लें आसा जेन्ना संतोषाची घडी जेन्ना उल्हासाची घडी जेन्ना शांती समाधान आसा आमी कितें म्हणटा अयो टायम रावल्लो जाल्यार इफ ओनली द टायम स्टॉप्ड न्ही म्हणटा ना सांगा एक संतोषाची घडी उल्हासाची घडी आनी कितें म्हणटात जिवितांत व्हडल्या दादोसक्याची घडी आसतना आमी कितें म्हणटा टायम रावल्लो तर इफ ओनली द टायम स्टॉप्ड न्ही येत्त घडयेंत येत्त वेळांत येत्त दबाजांत येत्त संतोषांत येत्त शांतींत उरलो तर म्हणून वैगिनी तशें म्हणटाना राती रात पाली करूंक आसल्यार आमी कितें करता ह्या दळेपटी दीस उदें ताकोण ना म्हणटा वैगिनी म्हणना ते कीर्तन 130 6 आनी 7 वळ आमकां सांगता ऐका Psalm 130 verse 6 and 7 जेन्ना रात या एक सुरी आमी आसाव भेम दिसता आखांत बेरांत आनी राती जावं पुरो रानांत मद्या कितें म्हणटात रानाच्या मदेगात आमी आसाव ह्या खंयच्याय काळोखांत आमी आसाव कितें आमी चिंताव खेदाळे एपटी उजवाडता कोण ना म्हणगी पळय तेंच देवाचे उतारी सांगता कीर्तन 130 वर्स 6 आनी 7 Psalm 130 वर्स 6 and 7 फांत्याक आशेव रावतेल्या पहारेकारा प्रास चड आत्मो म्हजो सर्वेस्पराक आशेता पळय आनी भावा भयणीनो आमी फांत्या आशेता कश्टा वेळार डाक्टरा शिंगेले कितें जालें एपटी बरो जावन पाटी येता कोण ना म्हणून आमी वेगळी टायम पास जावंक आशेता न्ही बेगिनी कश्ट आसात केदाळी एपटी कश्टांची घडी उतरता कोण ना म्हणून आमी राखता बेगिनी वेळ वेगळी वसाची म्हणटा ना सांगा तेंचं बरें जाताना वेळ रावाजें म्हणटा न्ही कितेंय वायट जालें कितें कश्ट जालें कोणी म्हाका मारता दग दिता जाल्यार केदाळे एपटी कश्टांची घडी न्ही म्हणजे तो न्हू पयस सारात म्हणटा त्याच प्रमाणे देवाचें उतार कितें म्हणटा वाच परत्यान फांत्याक आशेव रावतेल्या पहारेकारा प्रास चड आत्मो म्हजो सर्वेस्पराक आशेता पळया न्ही भाव म्हण आ सारकें समजून घेया तुमी वेळाक आशेवचे न्ही दीस मेचचे न्ही हप्ते मेचचे न्ही म्हयने मेचचे न्ही वर्सां मेचची न्ही तुवें आनी आमी कितें मेजय कितल्यो घडयो कितलो वेळ कितली वरां कितले दीस कितले हप्ते कितले म्हयने कितली वर्सां सोम्यात सोवें जिवंक म्हाका फावो जातीत म्हणल्यार आमी आशेचय साबार जावन आनी सुसरून म्हजे कडेन सांगलां भाव भयणीनो
5 दिसांच्या रेत्रेक आयिल्ल्या साबार जाणांनी म्हाका मेळिल्ल्या वेळार सुरसुरान तांणी म्हाका सांगलां, फादर देवाचे उतार म्हाका ह्या प्रायर कित्याक आयकोंक फावो जालें फादर, पयलें कित्याक जावना फादर, 20 वर्सां पयलें, 40 वर्सां पयलें, 50 वर्सां पयलें, 60 वर्सांची एकली टिचर मागण्याक आमच्या विनोदाच्या मागण्याक आयिल्ली, ती म्हणाली 60 वर्सां उपरांत रिटायर्ड जाल्ल्या उपरांत हें म्हाका आयकोंक मेळ्ळां जे गे, पयल्यान तें मेळिल्लें तर हांव 60 वर्सां सोम्या संगी सोम्याच्या कुरपेंत उजवाडांत मोगांत आनी धैर्यान कुरपेंत हांव जियेती न्ही गी म्हणून मागीर सुरसुता पळय न्ही गी. देखीन आत्तां हांवें सवाल करतना थोड्यांनी म्हळें मागोंक ह्या इसारूंक तुमकां अवकाश आसलो जाल्यार कितें इसारत्यात, लांब हावक. हय तुमकां लांब हावक म्हळ्यार खायचे पियेचे जेवीचे आनी इल्लें फॅशनां करचें आनी इल्लें नेसाचें आनी इल्लें काजारां रेस्पेरां रोसाक वसाचें आनी पाळण्यान धरून गुरवारी धाडूंक वचोंक आसा न्ही ते इल्लें आनी इल्लें मेळाचें न्ही. देवाचें उतार कितें म्हणटा, पांत्याक आशेवच्या त्या पहारेकारा प्रास सोम्या हांव तुका आशेतां. कितलीं जाणां आशेतात तुमी हांगा आसलीं, कितलीं जाणां आशेतात? कोणा सोम्याची रूच कळ्ळ्या, कोणा सोम्याच्या बागेंत सोम्याच्या एकवटांत सोम्याच्या मेळांत रावून कितें मेळ्ळां समजालां तांकां मात्र कळटा. ना जाल्यार आमी वॉचां पळोवन मिसाक वेचें, वॉचां पळोवन इगर्जीन बसचें, वॉचां पळोवन सरमाव आयकोनसो, वॉचां पळोवन अबा आतां इतलो वेळ गी आजें बोर जाता, कोणें आयकोनचें? देखीक सोम्याच्या एकवटांत सोम्याच्या मेळांत सोम्याच्या त्या वेंगेंत आसतना भावा भयणीनो जावंसो संतोश जावची ती दादोसकाय कोणाकच खंयच्याकच सरी करूंक जायना. किर्तन 84 10वी वळ कितें म्हणटा आयका, तुमी हॉलांनी म्हयने गाठले, तुमी हॉलांनी वर्सां गाठलीं, तुमी व्हडल्या व्हडल्या दाबाजाच्या संभ्रमांत कितले दीस काडच्या वरनी चड कितें गरजेचें म्हणलें देवाचें उतार सांगता आयका. किर्तन 84 आनी वळदा साम 84 वर्स 10. तुझ्या अंगणात काडचो एक दीस, तुझ्या अंगणात काडचो एक दीस, दुसरे कडेन काडच्या 1000 दिसां, दुसरे कडेन काडच्या 1000 दिसां प्रास चड बरो. आयकलें गी तुमकां साबार जाणांक हांगा आसल्यांक म्हयन्याक एक सोनवार हांगा येवंक कश्ट जातात, पूण तुमकां हांगा आसल्या तसल्यांकच हप्त्याक 1 न्ही 5 पटी जाल्यार कार्यां आसूं दी, काजारां आसूं दी, संभ्रम आसूं दी, जुबल्यो आसूं दी आनी खंय कोणाच्या घरा कितें जेवण आसूं दी वचोंक तुमकां चड म्हण दिसना. शीद आयका तुमच्या मतीन कसं या कित्याक देवाचें उतार कितें म्हणटा, परतन आयक. तुझ्या अंगणात काडचो एक दीस, तुझ्या अंगणात काडचो एक दीस, दुसरे कडेन काडच्या 1000 दिस, दुसरे कडेन जावं दी संभ्रमांत, दुसरे कडेन काही हॉलांत, दुसरे कडेन काही माटवांत, दुसरे कडेन काही पाट्टींत, दुसरे कडेन काही खंयच्याच दाबाजांत काडच्या 1000 दिसां प्रास, 1000 दिसां प्रास चड बरो, चड बरो. देखील सांगलें न्ही तुमच्या पैकी आनी थोडी आसात तुमकां हर एक सोनवार कळोवंक नाका, हर एक शुक्रार कळोवंक नाका, तसलीं आसात. खंय शुक्रार मागण्याक येवंक कितें आदले सटकळ आसल्यार कितें गी पिडा गी इल्ली दूख गी आनी तक्षण राती मागोवन सोम्या ना सोम्या म्हाका गूण कर, म्हाका फाल्यां वसाचें, तुज्या पांया तळा वसाचें, पांया तळा येचें म्हणून उसारलेलीं आसात. आनी आज हांगा आसल्या तुमच्या पैकी कितलीं जाणांक पयस जावन आयल्यात, हांगा बासरूड जावन आयिल्ली आनी कितलीं जाणां 20-25 जाणां आसात तुमी. आनी हांगा बासरूड कितल्या जाणांक तुमी 95 किलोमिटर्स हांव गेलां गुद्दू मिटर पळयलां हांवें 95 किलोमिटर्स जावन आयल्यात. आनी आज मान केदाळे म्हणून आसात ती तितले पयस जावन, तितले पयस जाल्यार कुटुंबां सांगाता घेवन 20-25 जाणां म्हयन्यांत एका सोनवार खंडीत जावन येतात, ती कळनासतना येतात. कित्याक तेंच थोड्यांक हांगा लागशिल्ल्यांक हांगात सोलोन येवची वाट, म्हयन्यांत एक पटी येवंक आदल्या म्हयन्यान गेला आनी हांव आतां कायल्या परत्यान आनी पटी फॅन कार्ड मोडटाना गेल्या पुरो. आनी कितें
सोम्याच्या भागीन सोम्याच्या मेळा सोम्याच्या एकवट हर एक घडी आम्ही संतोषान मोगान मैपासान आणि उल्हासान आजच्या बदलाक आम्ही रक्तावनिंगी खंय गरज पडल्यार मात्र पळया निंगी देखून देवाचे उतार सांगता परत्यान ऐका वाच परत्यान तुझ्या अंगणात काडसो एक तुझ्या अंगणात तुझ्या सांगाता तुझ्या त्या वेंगेंत मेळांत काडसो एक दीस दुसरे कडेन काडच्या 1000 दिसां दुसरे कडेन काडच्या 1000 दिसां प्रास चड बरो दिसां प्रासड बरो पळया न्ही भाव भयणीन पण आमकां चड काळ सोम्या संगे रावंक नाका चड वेळ सोम्या सोम्या आमकां बसोवंक नाका चड वेळ तुमकां सोम्या कडेन उलोवंक नाका कित्याक म्हळ्यार सोमी कोण म्हणलें तुमकां आनीक कळीत जावना मोरी आनी मारता दोगांय भयणी कोण जीवच्या पांया तळा बसून आसली सांगा सांगा तिका कंत आसली की उठोवन रांदया म्हणली कंत आसली की कितें तरी रुचीचें जेवया म्हणली कंत आसली की कोणी आयल्या तांकां वचून मेळया म्हणली कंत आसली की सांगा पूण आनी एकलें व्हडलें भयण सांगा धडा भडा धडा भडा करून कुजनात होय काम करता मात्र न्ही आंगाय सैरभर जालां रेस्टलेस दुसाता सोम्या कडेन म्हणटा अरे तें बसलां घोडो थंय ताका धाड हांगा एकलेंच हांव काम करता निंगी पूण जेजून कितें म्हळें मारता मारता तूं संवसारी रटावळें न्ही मेतर जालाय तुज्या वान्ने वर्तें ताणें विंसलां तिणें विंसलां आतां तरी एक तुमी निश्चय करा ना म्हाका सोम्या संगी चड वेळ करसूंक जाय सोम्याच्या पांया म्हणान म्हाका शांतींत समाधानांत मोगांत उजवाडांत हांवें बसोवन करसूंक जाय नियाळ करा निचेव करा आनी पळया येवचें वर्स कितलें आनी कितल्या कितल्या देण्यांनी आनी कितल्या आनी चड आशिर्वादांनी भरता की नांगी पळया देखून भाव भयणीनो ह्या संवसारांत काळ खंयच्या आमी करसिता नेंगी आतां खंयच्या करसिता म्हणल्यार आमी उपदेशक बुकांत वाचल्यार कळटा आवस्वर 3 उपदेशक आनी आवस्वर 3 वळ 1 तावन ऐका उपदेशक बुकांत आवस्वर 3 हर एक वस्तूक एक काळ आसा हा काळ काळ आतां पळया तुमी कित्याक आज वर्साचो न्ही मानो दीस देखून तुमकां काळा विशयांत वेळा विशयांत हांव तुमकां गुंडायेन मनीस कितें चिंता आनी देव काळा विशयांत वेळा विशयांत कितें चिंता म्हणलें दाखोवन दिता कितें बरयलां ऐका हर एक वस्तूक एक काळ आसा काळ आसा न्ही आमच्या काळार म्हणटा आमी आदल्या काळार म्हणटा आमी मालगड्यांच्या काळार म्हणटा आमी पुर्वजांच्या काळार म्हणटा त्या रायाच्या काळार त्या राजकीयांतल्या त्या गव्हर्मेंटाच्या काळार न्ही काळ आमी काळ मेत्ता आमच्या काळार अशें नासलें आमच्या काळार तशें आसलें आमी एक काळ धरून रावल्या मालगडी तांचो काळ धरून रावल्यात आनी तरणाटी तांचो काळ धरून रावल्यात नेणटी धाकटुली आनी तांचो काळ धरून रावल्यात आनी आमी चिंता काळच सर्वस्व संपूर्ण म्हणून ऐका मुखार ऐका पूण हर एका वस्तूक ताचो एक काळ म्हणलो आसा आकाश पंदा हर एका कामाक एक वेळ आसा देखून भावा भयणीन हर एक काम करूंक वेळ म्हणलो आसा तुका आनी म्हाका जायतीं कामां आसल्यार हर एका कामाक वेळ म्हणलो आसा एक वेळ जल्मोंक जल्माल्लो वेळ जल्माल्ली घडी न्ही परत्यान उदेताय सांगा तूं आनी हांव जल्माल्ली घडी परत्यान उदेताय उदेली आनी गेली मायक जाली पळय मू तूं जल्मातना हांव जल्मातना तो वेळ आसलो काळ आसलो आनी पयस जालो वय की न्ही पूण आमी ताकाच दन रावता आनी एक वेळ मोरोंक एक वेळ आसा न्ही एक घडी ह्या थोड्यो घडयो मोरोंक वेळ आसा न्ही पूण आमी मेल्ल्या विशांत रुदान करून बसता कित्याक पळया न्ही जायतीं जाणां ते चिंतून ती घडी जाली काबार जाली फाशार जाली जाल्यार आमी दिसता की धरून बसता आनी एक वेळ रोवोंक वेळ आसा रोय नासतना हांवें सांगलें आराम नासतना अंत ना
अरंभ नासतना खंयचें अस्तित्वाक येना तशें कितें रोवंक म्हळ्यार लावंक एक वेळ ह्या घडी आसा एक वेळ रोयलेले हुमटून काडू तशेंच रोयलेलें लायलेलें तुमी हुमटून काडिनात की आतां पावस आयलो म्हणटाना गादे कोसून जाले आनी जालें ताच्या पयलें नेज ओंपूनी जाली नेज काडली लावणी जाली लावन म्हयनो भरतना 2 म्हयने जाताना कणशी आयली आनी मोती फेस्ता उपरांत 1 हप्तो 2 हप्ते उतरतना कणशी भात पिकोवन तयार जाताना लुंतात घेना न्ही ताका एक वेळ आसा आनी एक वेळ जीवशी मारूंक पळया न्ही सबार जाणांक जीवशी मारला जीवशी मारूंक एक वेळ बरो करूं कितलीं जाणां तशें वायट करतना आनी कितलीं जाणां बरें आदारूंक बरें करूंक तो वेळ तांकां देवान फावो केला आनी एक वेळ मोडूंक पळया न्ही थोडी वेळ मोडटात वेळ पाशार करतात वेळ फाड करतात वेळ विबाडतात जायतीं जाणां म्हळ्यार न्ही हांव सेमिनारांत आसतना म्हाका सांगलें एक उतर आतांय म्हाका म्हज्या मतीन बरें कसलां तें त्या वेळा म्हाका इनचार्ज आसलेल्या म्हज्या कोण म्हणटात मॉडरेटरान सांगलें उतर ऑपॉर्च्युनिटी मिस्ड इज मिस्ड फॉर एवर म्हणून ऑपॉर्च्युनिटी मिस्ड इज मिस्ड फॉर एवर तुका मेळिल्लो तो अवकाश तुवें सांडलोय ससनाक तुवें सांडलोय कितले बडे आमकां अवकाश नातलो हांगासर तुमकां तुमी सारा कितले बडे आमकां अवकाश नातलो आमी अवकाश ओगडायला कितलो आमकां वेळ नातलो बरें करूंक वेळ आमी होगडायला कितलो वेळ आमकां नातलो दुसऱ्यांक गरजान पावूंक वेळ आमी होगडायला आनी बदलाक थोडो वेळ बरें करच्या बदलाक आमी वायट करूंक तो वेळ करशिला देखून देवाचें उतर सांगता एक वेळ जीवशी मारूंक आनी एक वेळ बरो करूंक आनी एक वेळ मोडूंक एक वेळ बांदूंक न्ही मोडूंक सुलाभ बांदूंक कश्ट म्हणटात आयकलां न्ही तुमी ना न्ही एक म्हयनो वर्सभर बांदिल्लें नाश करूंक मोडूंक कितलो वेळ जाय सांगा सांगा त्या मोवाच्या मुसांनी सगळें वर्स भर भोंवून भोंवून खंय पुलांतान उडोवन एका पुलांतावन आनी पुलांतावन कितें काण हाडिल्लें तें मकरंदा म्हणटा आमी तें हाडन त्या मोवाच्या पळयेंत बरें तयार दवरल्या उपरांत कितलो वावर तांणी केला कश्ट तांणी काडल्यात ते खाण एकाच घडयेन ह्या थोड्याच घडयांनी ते कान उडोवंक सुलाभ न्ही तशें म्हणटाना परच्या पर टीव्हीचेर एक एडवर्टायजमेंट हांवें पळयलें 2 जाण भाव धाकटे आसतना ते लगोरी खेळटाले लगोरी खेळची म्हळ्यार करता तुमकां नळ्यांचे कुडके वयर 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 दवर न्हू ते कुडके वयर दवरल्यार पुरे कुडके वयर दवरल्यार ताच्या पयलें कोणी तुका बॉलान मारी नाटल्यार लगोरी म्हणून न्ही आमकां गोरी मात्र गुत्ता लगोरी गुत्तू ना पूण हो धाकटो आसतनांत खंय भुरगो हाजो धाकटो भाव धाकटो आसतनांत ल्हान ल्हान पातोर काडून घेवन एक बरी आकृत्यो करतालो पात्रां वयर पातोर दवरून घे मांडून तशें करतना व्हडलो भाव कितें करतालो तिके तुंटरी म्हळ्यार पोखरी येतालो आनी लुटून घालून धांवतालो रेवेर पळय तुमी बॉम्बी केल्यार रेवेर पळय आकृती केल्यार आनी एकलो येता आनी पुस्को घालून पांय घालून कसला येता तशें म्हणटाना आतां ल्हान आसतना तशें जाल्लें बांदिल्लें पुराय आनी एका घडयेक कितें घालां कोसलोन घालां म्हणटाना आतां व्हड जाताना वो व्हड जावन शिकोवन आतां इंजिनियर जावन ताणें आतां व्हडलीं व्हडलीं ब्रिज्जां बांदल्यांत व्हडलीं व्हडलीं काट्टनां बांदल्यांत व्हडलें ते दाखयतात त्या एडवर्टायजमेंटान ते दादा वो म्हणटा धाकटो भाव हांव ल्हान आसतना हांवें बांदिल्लें पुराय तुवें तुटयल्लें न्ही तुवें नाश केल्लें न्ही पळया आतां बांदिल्लें पळय हांवें हें बांदिल्लें आतां तूं सकला घाल पळया म्हणून ताका चॅलेंज करता आनी आतां कितें मानलां ताणें व्हडलीं काट्टोनां ब्रिज्जान व्हडलीं आर्चां आनी ताज महालात तशें व्हडलें बांदून ताच्या भावा सांगता आतां म्हळ्यार लुटून घाल पळया तुका जाता लुटून घाल पळया एडवर्टायजमेंट दुसरें मागीर म्हणटात हें अल्ट्रा सिमेंटाचेर बांदलां म्हणून देखून लुटून घालूंक जायना म्हणून हांवें सांगचें तें न्ही
जे कितें आमी बांदता सुलाबान आमी लुटून घालता नाश करता हिंगी भुरगीं खेळटाना कोणें बरें करून सुबीत करून केलें आनी एकल्यान आयलें काले इल्ली ताज्यो शाय उडयली नाजाल्यार गेली माती उडयली न्ही कोणें बरें करून नितळ केलें काले गेल्ली कस्ताल उडयलें न्ही ह्या रितीन सबार पोटी आमी वेळ पाड करता भाव भयणीनो आनी पाड कामाक वापरता पळया न्ही पाड कामाक आमकां आमी विचारूंक जाय सगळें वर्सभर आमी कितलो वेळ वायटाक वापरला आनी कितलो वेळ देवान दिल्लो कितलो वेळ आमी बऱ्याक वापरला म्हणल्यार आमकां विचारूंक जाय देखून एक वेळ मोडूंक पूण तशेंच एक वेळ बांदूंक आनी एक वेळ रडोवंक एक वेळ हांसोवंक पळया न्ही साबार जाणांनी देखून हांवें जायते फावटी कावन्सिलिंग आयल्या वेळार सांगलां हे कश्ट केदाळा पर्यंत तुजे ही पिडा केदाळा पर्यंत तुजी थोडी चिंतात कितें म्हणटात फादर कितें म्हणटात फादर हांवें सांगलें शाश्वत नाही तुजी दुबळी काय शाश्वत नाही कितले जाण ल्हानपणांत दुबळे धाकटे आसले कश्टांनी पेजांनी नीस जेवन वर जाले आज ग्रेस्त जाल्यात आनी त्या दाळा कोण बऱ्या कितें म्हणटात रुपयाच्या वाटल्यांनी जेवतले आज भिकारी जाल्यात सगळ्याक वेळ आसा देखून हांव केदाळे रेती दिताना म्हणटालो केदाळे वडिलांक रेती दिताना हांवें सांगतालें आज जर तर हांव वडील म्हणून हांव म्हज्या हाताखाल आसल्यांक कश्ट दिता दग दिता एक दीस येता वडील आसलो सडील जावन धरणेर बसता आनी सडील आसलो वयर येवन गद्देचेर बसता हांवें जायते फावटी भुरग्यांक इस्कॉलांनी कॉलेजींनी ह्या कॉन्व्हेंटांनी ह्या सिस्टरांक रेती दिताना सांगलां देखून प्रायवंतांक आमी जर तर आतां तरणाटी तांकां हल करता ओ ताका समजून येना तो पिकला तो अस्कत जाला ताका सारकें उलोवंक येना ताजे दान जडल्यात ताका दिश्ट ना म्हणून जर तर ल्हान आसली तरणाटी हांगा आसल्या प्रायवंताची कोणी मस्करी करतात तमाशे करतात उडास दवरा एक दीस तुमकां ताजे वनी फास्ट गत येतली कित्याक आज हांव तरणाटो जाल्यार फाल्यां हांव कितें जावंक आसा कितें जाता म्हजी केस पिकानान गे फाल्यां पिकानान गे देखून हांवें केदार सांगचें आसलें आज तुका हो हुद्दो मेळ्ळा म्हणून आज तुका ही पदवी मेळ्ळ्या म्हणून आज तुका सगळ्यांचेर अधिकार मेळ्ळा म्हणून तूं अहंकारी जायनाका कालतो जा आनी बरें आमोणान बरी सेवा कर बरें मौन दाखय सगळ्यांक मोग दाखय आनी ती त्या गद्देचेर ह्या पदवेचेर बसतना तुका म्हातारें जाल्यार तुका मोगान पळयतलें आखेर पर्यंत तुका वय मोगान पळोवन तुका हर एका गरजेन पावतलें म्हणचें आसलें हांवें देखून हांगा आसल्या भावां भयणीनो ल्हानानो भुरग्यांनो आयका चीत दिवन आयका आमच्या आवय बापायक आमच्या मालगड्यांक आमी आमचो वेळ बरें करूंक वापरता तर बरें करूंक तुमच्या तुमी बऱ्याक वापरलो वेळ तुमकां खंडीत नश्टाक वरिना भियेनाकात खंडीत वरिना आनी जितलो वेळ तुवें आनी आमी वायट कामाक ह्या पाडाक आमी वापरला खंडीत आमकां वायट राखोन आसता हांवें तुमकां सांगलां दीस वेता वेताना आमी आदारचें बरेंपण ह्या दीस वेता वेताना आमी तो वेळ आसो कितें म्हणटात वेळ बऱ्याक वापरचो गरजेचो कित्याक हांवें सांगलें तुमकां तुका आनी म्हाका अरंब आसा देखून अंती आसा तो अंत आमी मोतीन दवरून जाता तितलें म्हाका 60 दीस नात आनी कितलें बरेंपण हांवें आदार येत म्हाका 60 वर्सां नात म्हजी 60 वर्सां गेलीं उणी वर्सां उरलीं देखून आनी कितलें बरेंपण हांवें आदार येत जायते फावटी येतात प्रायवंतां येतात ते म्हणटात फादर म्हाका ही पिडा फादर म्हाका ती पिडा फादर म्हाका हें जाय तें जाय हांवें सांगलें तुजी 60 वर्सां गेलीं माय तुजी 60 वर्सां गेलीं बाबा थोडी उरल्यांत ती थोडी वर्सां तरी आनी की तूं कुरपेन जिवंक पळय थोडी वर्सां तरी देवाच्या मोगान जिवंक पळय तूं पूर्ण आदारूंक पळय म्हणचें हांवें थोड्यांक म्हाताऱ्या प्रायरी आनी एक पुताक हांवें जागो काणयोन दिजे म्हाताऱ्या प्राय की हांवें म्हज्या नातवाक एक बंगलो बांदून दिजे म्हाताऱ्या प्रायरी म्हज्या सुनेक एक भांगाराची चेन हांवें कशें म्हणे हाडून दिवचें न्ही तें गरजेचें न्ही तें गरजेचें न्ही म्हज्या उरल्या वर्सांनी म्हज्या म्हाताऱ्या प्राय आनी इल्लें पूर्ण म्हळ्यार बरेंपण कुरपा जोडीचे आनी ती जोडिल्ली कुरपा तुका कोणाक लागीं करता कोणाक लागीं करता
देखून भाव भयणीनो आमी चड आनी चड आमची प्रायमीक वतना आनी दीस वता वतना आमी सोम्याक चड आनी चड लागीं सर चड आनी चड आमी वचता लुकाच्या वांजेलांत दुसरो अवस्वर सिमियांव आनी अन्ना हीं दोगांय कशी राखोन आसात पळया. जेन्ना मरयेन आनी जुजेन जेजूक टेंपलांत भेटयलो थंय आसलो राखोन आसलो कोण सिमियांव. ऐका 25व्या वळींत लूक 2:25 लुकाच्या वांजेलांत 25व्या वळींत ऐका. त्या वेळार सिमियांव नांवाचो एक मनीस जेरुसलेमान जियेतलो. पळय सिमियांव नांवाचो एक मनीस जेरुसलेमांत तो जियेतलो. नितीवोन आनी देवबिरांतीचो मनीस तो. नितीन तो जियेतलो देवबिरांतीन तो जियेतलो. इस्रायेलाचे उदरगतेची तो वाट पळोवन आसलो. इस्रायलाच्या बरेपणाची वाट तो पळोवन आसलो. बरेपण जातलें सोडवंदार येतलो. या सगळ्या समाजाक बरें करचो येतलो उद येतलो सगळ्यांक शांती हाडचो येतलो. तो इस्रायलाच्या उदरगतेची वाट पळोवन आसलो. आनी ताचे थंय पवित्र आत्मो आसलो. पळय आनी पवित्र आत्मो ताजे थंय आसलो. पवित्र आत्म्यान तो भरला आनी सर्वेस्पराच्या क्रिस्ताक पळयल्ले खरीत तो मरचो ना म्हणून पवित्र आत्म्यान ताका कळीत केले. क्रिस्ताक पळयल्ल्या शिवाय क्रिस्ताक आपणायलेल्या शिवाय क्रिस्ताक देखलेल्या शिवाय पळया न्ही पळया तुमकां आसा किती उर्बा आसा. ह्या संवसारांत जियेत आसतना आमी क्रिस्ताक पळय जाय क्रिस्ताक हांवें जोडी जाय आनी क्रिस्ताक हांवें म्हजे थंय येवन बिडार करूंक हांवें तयार आसा जाय. तें जाल्या शिवाय मरचो ना म्हणून ताका पवित्र आत्म्यान कळीत केल्लें. आनी त्याच पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणाकाल तो देवळाक आयिल्लो. राखोन आसा पळया न्ही. तशेंच आनी मुखार आमी पळयता 30 आनी 7व्या वळींत 36-37 थंय अन्ना नांवाची एक आसली. आनी एकली अन्ना नांवाची प्रवादिनी थंय आसली. ती आशेर कुळयेची दू फनवेलीची दू. ती आतां चड उतार प्रायेची जाल्ली. लग्न जावन 7 वर्सां आपल्या दादल्या संगी जियेल्या उपरांत ती विधव जाली. 7 वर्सांनी ती विधव जाली. आतां तिका 400 वर्सां प्राय. 84 म्हळ्यार 80 4 86 84 वर्सां तिची प्राय. देवाळ सोडून ती भायर वचनातली. ऐकायले गी विधव जाल्या म्हणून कंतीन बसोना. 7 वर्सांनीच काजात 7 वर्सांनीच विधव जाल्या म्हणून ती कंत कान बसोना. बदलाक दीस रात उपास आनी मागणी करीत ती देवाची सेवा करतली म्हणटा देवाचे उतर. ऐका मुखार ऐका. दीस रात उपास आनी मागणी करीत देवाची ती सेवा करतली. देवाच्या त्या देवाळांत जावन ती भायर वचनातली. दीस आनी रात उपास करतली आनी मागणी करतली आनी ती त्याच वेळार जेजूक पळोवचे भाग तिका फावो जाता आनी देवाक अर्घां दिता. आमी केदाळ कृपा जोडूंक पळोवचे न्ही. सबादान चिंतात आनीकी वेळ आसा आतां ताका वेळ न्ही. आतां मागण्याक वेळ न्ही. आतां रेत्रेकूस वेळ न्ही. आतां देवा विशयान चिंतचे वेळ न्ही. केदाळा मागीर देखून भावां भयणीनो हांव सांगता तुमकां केदाळा ती घडी येत म्हण हाच्या पयलीं हांवें जायतें तुमकां सांगलां. अंत काळ म्हणल्या विशयान तुमकां आसा. संवसाराचो अंत म्हणली ती DVD आसा. निमाणो दीस म्हणले शिकोवन आसा आनी एक DVD. तुजी म्हजी निमाणी घडी केदाळा येतात आमी नेनाव. कालच्या पेपरार वाचलां तर आयच्या पेपरार तुमी वाचलां तर 15 वर्सांचो भुरगो कालच्या दिसा दर्या तडीक या इल्ले भोंवून या म्हणून उदकान देंवल्लो भुरगो लारांक शिरकातना आज जो ताका बचाव करून घेता दोगांयकी लारां वोण व्हरतात. आज जो आनी नातू दोगांय अंतरल्यात. आनी कालच्या राती कालच्या न्ही परच्या राती हांगात काजाराक म्हणून संभ्रमाक आयिल्लो फाटी येताना कार एक्सिडेंट ऑन द स्पॉट गेला. तरणाटो 20 आनी 6 वर्सांचो. देखून जर तर हांगा आसले तुमी आमी खंयच्याय घडी आमी तयार. केदाळ कोण तुका किडनॅप करता. देखून तो आदेश म्हणल्यार कॅसेटीन तुमी आयकातात. नेना हांव निमाणी ती घडी कशी येत मरणाची ती वडी. कशें हांव मरतलो कशें संवसार सांडटलो. खबर आसा हांगा आसल्यार कोणाक खबर आसा.
परच्या बरोस धाकटो भाव 2 दिसां पयल्यान तरलो, व्हडलो भाव 2 दिसां उपरांत. सांगात वावर करनासले, पेपर आयला. आनी एक 3 दिसां पयलें पेपरार थंय कारकोळ लागीं गोव मरोन 24 वरां भितर, एक 2-3 दिसां भितर बायली. पूण अशें सिम्या बरें, अशें अन्ना बरें. आमी सोम्याच्या एकवटांत आसाव तर केदाळा खंयच्या प्रायर म्हणून आमी भिवची गरज ना. कितलीं वर्सां जालीं म्हाका, कितलीं वर्सां उरलीं म्हाका म्हणल्या भशेन चिंतची गरज ना. देखून आमकां मरोंक वेळ आसा, जिवोंक वेळ आसा. आनी कसो वेळ आसा मुखार आयका. उपदेशक अवस्वर 3 आनी वळ 5 तावन ताच्या पयलीं 4 तावन. एक वेळ रडोंक आमी वय इतले बटी आमी रडल्या. पूण केदाळे सगळी जिनी भर रडोंक वता आसा, आमी चिंते नाकात, हे नाकात. आसोंक आसा, रडोंक आसा. आसतना आसल्या आमी, रडतना रडटा आमी. ह्या संवसारांत आसोनून तूं जल्मालो कोणी ना, आनी जल्मोन मरता पर्यंत आसोनून सुजिल्लो कोणी ना. आसा ते, आसा ते. आसल्यार काले आसुल्ली ती हाजी मात काले मुर्ती मात्र. रडोंक वेळ आसा, आसोंक वेळ आसा. एक वेळ हासोंक, एक वेळ रुदान करूंक. वय थोड्या बटी रुदान करीचे पडटा. आनी एक वेळ नासोंक की ह्या वर्साभर सगळे वर्सभर जायते बटी तुमी नासल्यात, जायते बटी तुमी रडल्यात, जायते बटी तुमी हासल्यात, जायते बटी तुमी रुदानी केला. करूं नये. तें आसा जायचे जावंकूच आसा. आनी एक वेळ फातर भायर उडोवंक, एक वेळ ते एकठांय करूंक. वय थोडे म्हाका एकल्यान मॅसेज धाडली, कोणी तुका फातर मारतात म्हणून ते फातर काडन पाटी मारी नाका. ते उडयल्ले फातर गरजेक पडटात. ते उडयल्ले पुरा फातर रास करन एक बरें कर तुवें एक दोरो बांदयेत, नाजाल्यार एक बरो ग्रोट्टो बांदयेत, नाजाल्यार कितें तरी एक बरें ल्हानसो गूड बांदयेत. देखून फातर उडोवंक वेळ आसा, उडयल्ले फातर रास करूंक वेळ आसा. आनी एक वेळ वेंगूंक, एक वेळ वेंगी नासता. वय थोडे बिटी एक वेळ वेंगेंत आसोंक, मोगांत आसोंक, आनी थोडो वेळ वेंगेंत सुटोंक, भायर वसोंक. आनी एक वेळ सोदूंक, एक वेळ सांडूंक. न्ही जायते बिटी आमी सोदता दवरतना आमी दवरता, मागीर आमी विसराता. देखून दवरतना आमकां तो वेळ दवरूंक आमी. काल आयिल्ली एकली भयण आनी तिणें तेसावन दिवन गेल्या. सुमार वर्सां पयलें कितले की 1000 रुपये 50,000 कितें पोस्टान दवरले तिणें. आनी पोस्टाच्यानी चीट दिली. वन्नी आतां 10 वर्सां उपरांत ते 50,000 तिच्या नातीच्या शिकपाक गरज पडटले म्हणून दिल्ली रशीद तिणें नातीच्या आवयक दुवेक दिली. जागृतकायेन दवर म्हणून. जागृतकायेन दवर म्हळ्यार खंयच्या दिसा खंय दवरले आमी तिका गुत्ता सागी. आतां वर्सां 8 जालीं खंय रशीद सोदल्यारय मेळना. मागीर ती म्हणटा भोवशा ना, थंय बंबय वळो आयिल्लो त्या वेळार पुरो वळोवन गेला. ताच्या सांगता ही रशीद वळोवन गेल्या म्हणून. आतां रशीद नासतना ते 50,000 कितल्या वर्सां पयलें दवरले ते आज काडूंक तांकां साथ दिना. भुरगें व्हड जालां, शिकोन आसा, पूण त्या शिकपाक जाय जाल्लो आतां दुडू पोस्टांतलो काडूंक तांकां अवकाश ना. पळय देवाचो उतार सांगता, दवरूंक वेळ आसा, उडास दवरा, तशें काडूंक वेळ आसा. आमी दवरता मात, पूण दवरलेले एक दीस काडूंक आसा म्हणल्यार समजून घ्या. आमी कस्ताळ रास घालता. काल सांगलें तें अरे साहेब सगळें नितळ करून पुऱ्या काडला, हे रास घाल्लें पुऱ्या काडला, काडन पुऱ्या भायर उडयला, परतून काडिल्ल्या उपरांत नितळ केल्ल्या उपरांत परतून कित्याक तुमी थंयच घालतात? परत थंय घालून परतून रास जातना आनी दीस काडूंक न्ही. आमी घालतना आमी चिंती राव न्ही, आसो न्ही हांगा रास पडोवन दी, कस्ताळ पडोवन दी, पडोवन कितें आतां व्हडले थंय पळय वामांचेर कस्ताळ उडयल्लो एक जागो आसा, पुरे घाण, मागीर तें काडूंक घालूंक सुलाब, घालूंक एक वेळ आसा, गेलो आनी तुक्कू करून उडयलें थंय. ते रास पडोवन तें मागीर काडूंक मागीर जण पळयचें न्ही. पूण आमी चिंती ना, घालतना आमी घालून सोडटा, पूण काडूंक आसा म्हणलें मतीन दवर. आनी एक वेळ सांबाळूंक, एक वेळ भायर उडोवंक. सांबाळूंक आसा, जायते आमकां सांबाळूंक आसा. सांबाळी नासतना आमी जायना. घरदार सांबाळूंक आसा, जागो सांबाळूंक आसा, तुजी जिनीस सांबाळूंक आसा, तुजी शिकाप सांबाळूंक आसा, तुकाच तुवें सांबाळूंक आसा, तुज्या आत्म्याची जतन तुवें सांबाळूंक आसा. पळय न्ही, सांबाळूंक जायतें आसा. आनी एक वेळ पिंजूंक, एक वेळ शिवूंक.
सगळे काल आमच्या घराक काम करतो लायलो बिरमो तो काम करता करता त्याचे बटन उसाळले वयर सगळं मासा चिंतले पिनले ते हांवें चिंतले न्ही गी नवें तडतना आमी चिंता गी हे दीस पिनता म्हणून सांगा नवें ते घालतना हे दीस पिनता म्हणल्यार चिंता गी आमी न्ही गी नवें घालां आज नवें घालां सगळ्यांक पळोवंक न्ही गी दाखोवंक पिन दिल्या उपरांत कोणाक दाखोवं नाका तें तिली पळयता हांगा पिनला नाजाल्यार आतां हात दवरता कोणाच्या फाटल्यान रावता न्ही गी पिन दिल्ले कोणाक दाखोवं नाका नवें घाला म्हणटाना दुसऱ्यांक लुटून तरी मुखार येवन रावता तिके पोस दिजे आनी न्ही गी पूण समजून घेया देवाचे उतार म्हणटा केवळ ते मात मोतीन दवरल्या पावना आज हांव नवें घालनच रावला नवें जावन उराना पोरणे जाता आनी एक वेळ ओगी रावोंक एक वेळ उलोवंक ह्या दिसांनी तुमी आयकलां जावं पेपरांनी एकलो सुन्या बरी बोगळता म्हणून आनी एकलो बोगळोंक गेल्यार ते दोगां सुनी बोगळची सुनी कितें जातात न्ही गी नाक्क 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 जाता एकल्यान बोगळतना आनी एकल्यान ओगे रावचें न्ही गी देवाची उतारी सांगता तुका एक घडी येताली तुका उलोवंक आसा ते दाळ उलय आनी तुका वेळ आसा तूं ओगे रावंक आसा ओगे राव म्हाका पोरच्या बरो एका भयणीन फोन करून सांगलें म्हणल्यार फादर अशें फादर तशें फादर ताणें अश्यो गाळी येतना आनी तशें उलयतना म्हाका सोसूंक जायना फादर तो गाळी येता पियोवन येता तूं पियल्या तूं ओगीत राव तो उलयतना तूं ओगेच राव दुसऱ्या दिसा तो थंड आसतना तूं उलय तो पियल्लो बोगळटा तूं पियनासतना बोगळटाय दुसऱ्या दिसा कितें जाता तो पियनातलो उगो आसता तूं पियनातली परतून ताका सळटाय तेदो तो उगच रावता ताजे बाडेन तो रातीं काडटा इतली समजून येना तुमकां देखून देवाचें उतार सांगता उलोवंक एक वेळ आसा ओगे रावंक एक वेळ आसा न्ही एक वेळ मोग करूंक एक वेळ द्वेष करूंक वय केदार मोग करूंक आसा म्हणल्यार आमी जाणा मोग करूंक एक वेळ आसा द्वेशाक एक वेळ आसा म्हणटा देवाचें उतार आनी एक वेळ झुजोंक एक वेळ शांतीन जियेवंक आमी कितें म्हणचे भावा भयणीन आमी वेळ वेळ म्हणटा सगळो आरंभातावन अंत पर्यंत तुमी समजून घेया हर एकाक वेळ म्हणलो आसा देखून आमी चिंतचे नाका हें गेलें 9व्या वर्सा पूण आमी बऱ्यांतलें बरें आतां हें समजून आनी मुखलें जिवीत मुखलो वेळ मुखलो काळ उरलीं वर्सां कितली आवदी म्हाका देवान आनी दिल्या बरें करूंक बरें आदारूंक देवाक लागीं सरूंक म्हजो अंत म्हजो शेवट आमी जोडूंक आसा म्हणलें मोतीन दवरून जियोंक आमी पळयस देखून आरंभार देवान रचलें शेवटाक व्हरून पावूंक आमी वचता जुवांच्या वांजेलांत जुवांचो वांजेल आवस्वर एक वळ एक कितें म्हणटा आयका वेळा काळा पूर्वी शब्द आसलो वेळ काळ सुरू जावच्या पयलें परतून आयका हांव सांगता तुमकां कितें आरंभ जाला ताका अंत आसा पूण कितें आरंभ जावच्या पयलें तावन आसा ताका अंत ना देखून वेळा काळा पूर्वी कोण आसलो शब्द आसलो वेळा काळा पूर्वी कोण आसलो शब्द आसलो शब्दाक अंत आसा गी सांगा देवाच्या उतराक आरंभ आसा गी देवाच्या उतराक देखून अंत आसा गी पळया न्ही गी देखून तो जेजून म्हणलें ती उतरां भूमी आकाश सरात पूण म्हजे उतार देवाचे उतार आमकां सांगता जें कितें आरंभ जाला ताका अंत आसा आनी जें कितें आरंभाच्या पयलें तावन आसा ताका अंत ना देखून जुवांच्या वांजेलांत आमी आयकलें वेळ काळ सुरू जावच्या पयलें कितें आसलो शब्द आसलो देखून तो शब्द ताका अंत ना म्हणटा देवाचे उतार मार्काच्या वांजेलांत आवस्वर 13 वळ 30 आनी 1 मार्क 13 वर्स 31 अंतराळ आनी भूमी सरतली पळया न्ही गी आरंभ जाल्ली भूमी सरतली आरंभ जाल्लो आकाश अंतराळ सरतलो पूण म्हजी उतरां केदींच सरची नात आयकलें गी देखून जें कितें देवातान उपस जाला आरंभ जाला ताका शेवट आसा आसा जें कितें आरंभाच्या पयलें तावन आसा ताका आरंभ ना देखून अंती ना आनी तें कितें नांव आसा देवाचे उतार आतां पाटी वचूं जुवांच्या वांजेलांत आवस्वर 1 वळ 1 वेळा काळा पूर्वी शब्द वेळ काळ सुरू जावच्या पयलें शब्द आसलो शब्द देवा सवें आसलो शब्द देवा सवें आसलो
शब्द देव जावन आसलो शब्द देव जावन आसलो आयकलेंगे देखून शब्द देव जावन आसलो देखून शब्दाक आरंभ ना शब्दाक अंत ना शब्द देव जावन आसलो देखून देवाक आरंभ ना देवाक अंत ना सारकें समजून घ्या देवाक आरंभ म्हणलो ना देखून देवाक अंत म्हणलो ना शब्द आरंभ म्हणलो ना शब्दाक देखून शब्दाक अंत म्हणलो ना देखून आता उघडापणाच्या बुकान तुम्ही ऐका देखून आरंभात असलेल्या जेजूक अंत नसलेल्या जेजूक जसो आधी तसो आता सदा सर्वदा जावन सदांकाळ जीवनच्या जेजूक कितें नाव दिला आम्ही वाचता रेव्हलेशन चॅप्टर 1 and verse 8 उघडापणाच्या बुकांत अवस्वर 1 आणि वळ 8 कितें म्हणटा देखून आरंभाच्या पहिल्यांत तो आसलो ताका आरंभ ना ताका अंती ना तो कितें जावन आसा ऐका रेव्हलेशन चॅप्टर 1 verse 8 हांव आरंभ आनी अंत आता आसा तो आदी आसलो आणि ह्या फुडा येवचो आसा पळ्या न्ही अंश आरंभ अंश अंत जेजू जावन आसा आरंभ आनी अंत देखून जे कितें आरंभातावन शेवट पर्यंत रचला कोणाक देवान रचला कितें देवान रचला ताका सगळ्याकी जेजू थंय एकवटांक येवंक आसा भाव भयणीनो कित्याक तो आरंभ तो अंत आदी आसलो आतां आसा तो मुखार येवचो आसा तो पळया न्ही देखून आमचो शेवट आरंभ खंय जाला आमचो शेवट कोणा थंय म्हणलें पयले मतीन दवरा देखून तुज्या आनी म्हजें आमचें जिवीत हांगासर सदांकाळ न्हय शाश्वत न्हय आनी ससनाच्या ससनाक न्हय म्हणलें समजून घे कोणाचेंच देखून आमी वर्सां मेच्ची नाकात आमी काळ मेच्चो नाका आमी प्राय मेच्ची नाका आमी जागे मेच्चे नाकात आमी आमच्या शेवटाक कितले लागीं आसा म्हणलें मतीन दवरया उघडापणाचो बूक अवस्वर 21 आणि वळ 6 बुक ऑफ रेव्हलेशन चॅप्टर 21 and verse 6 देवाचो उतार कितें म्हणटा ऐका आणि ताणे म्हळें ही उतरां येदोळ सुजारी जाल्यांत ही उतरां म्हजी येदोळ सुजारी जाल्यांत हांव अल्फा आणि ओमेगा हांवूच अल्फा हांवूच ओमेगा आरंभ आणि अंत पळया न्ही देखून आरंभ आनी अंत जावन आसल्या जेजू सवें देवा सवें रचणारा सवें तुवें आनी आमी शेवटाक पावोंक आसा परतून रेव्हलेशन चॅप्टर 22 verse 13 म्हळ्यार उघडापणाचो बूक अवस्वर 22 वळ 13 कितें म्हणटा ऐका हांव अल्फा आनी ओमेगा हांवूच अल्फा हांवूच ओमेगा म्हणजे पयलो आनी निमाणो पयलो ताजे तावन आमी उपजाल्या निमाणो ताजे सवें आमी एकवटता आरंभ आनी अंत तोच जावन आसा आरंभ ताजे तावन आमी उपजाल्या तोच जावन आसा अंत ताजे सवें आमी एकवटता देखून हांवें सांगचें तुमकां हें वर्स जालें गे नवें वर्स येता गे हो म्हयने काबार जाले गे न्हय इतल्या म्हज्या आरंभातान म्हज्या शेवटा पर्यंत हांव कितलें ताका लागीं सरलां देवाक हांव लागीं सरलां देवा सवें एकवटलां जेजूच्या मोगांत हांव एकवटलां म्हणलें चड गरजेचें देखून भाव भयणीनो साबार जाण आमी ल्हानपणाक आशेत हांव न्ही देखून एक पोत तुमी आयकला जावं पुरो खंय गेलें तूं ये म्हज्या ल्हानपणा न्ही हांव तुका स्वता तुजो पात्तो ना ल्हानपणाचे दीस आनी कले आसोन केलचे दीस हे सगळे गेले म्हणून थोडे हेची ल्हानपणाक आशेतात बाळपणाक आशेतात अय्यो हांव परत्यान जल्मलो जाल्यार आनी परतून जल्मोन इतलीं वर्सां म्हाका संवसारांत जियेवे ते संवसार आशेतात कित्याक आमी आमच्या शेवटाक पावूंक आसा म्हणलें आमी नेनाव आरंभ जडलेल्या हरेकल्यांनी रचल्या हरेका रचनेन शेवटाक पावोंक आसा म्हणलें आमी नेनाव देखून तो तिमोथीच्या पहिल्या पत्रांत अवस्वर 6 वळ 16 कितें म्हणटा ऐका तो आमार तुका आरंभ दिल्लो तुका रचल्लो तुका जिवीत दिल्लो तुका संवसाराक हाडिल्लो तो कोण तो आमार आनी तो खंयसर जियेता थंयसर तुवें तुज्या शेवटा पावोंक आसा म्हणलें समजून घे ऐका 1 Timothy chapter 6 verse 16 तो एकलो मात्र अमर आनी तो अगम उजवाडांची येता खंयच्याय मनशान ताका देखूंक ना आनी कोणूच ताका देखूंकी सकना आयकलें तो एकलो मात्र आमार देवाचें उतर सत माना देव मात्र आमार
सुरवात नातलो अंत नातलो अरम नातलो अखेर नातलो अल्फा ओमेगा पयलो निमानो अमर सदांकाळ ससनाच्या ससनाक तो मात्र देखून ताजे तान उपसारले आमी ताजे सवय एकवटता तर आमी सदांकाळ ताजे सवय जियेता हे गरजेचें भाव भयणीनो ताज्या एकवटान जिवचें गरजेचें कोण ताज्या मेळांत आसात कोण ताज्या एकवटान हांगासर आसात ती ससनाच्या ससनाक त्या एकवटांत उरतात तें जावन आसा आमचें जिवीत देखून आज पेपर पळयतना एका पाद्र्याची आवय सरल्या आनी तिजे विशयांत हांव पळयतना तिका प्राय काली 54 दादा म्हज्या आवयचो म्हाका उडास आयलो ती अंतरतना 50 आनी 4 वर्सांची आमी 8 जाणां भुरगीं धाकटिलीं निमाणो काली 12 वर्सांचो गीते पूण तशें म्हणटाना आमच्या आवयक काली 50 आनी 4 वर्सांच्या प्रायार तिच्या शेवटाक देवान आपोवन व्हेलें आनी आमच्या बाबाक 86 वर्सांच्या 85 संपोवन 86 वर्सां चलता आसतना ताच्या शेवटाक ताणें आपोवन व्हेलें आतां मुनयेत न्ही गी हो आवय थोडीच वर्सां जियेली बापूय 60 वर्सां जियेलो आमी कितलीं उणी जाल्यार कितलीं चड जाल्यार आमी कितलें ताज्या एकवटान ताज्या सांगाता ताज्या मेळांत ताज्या मोगांत आसां तें चड गरजेचें देखून भाव भयणींनी सगळें वर्सभर आमी जायतो वेळ जावं पुरो ह्या संवसारी राटावळींनी जायतो वेळ आमच्या गरजांक आमच्या खासगी कामांनी आमी करसेला पूण हें पुराय व्यर्थ कित्याक आतां परतन ऐका उपदेशक अवस्वर 3 आनी ओळ 14 कितें म्हणटा ऐका 11 उपदेशक चॅप्टर 3 वर्स 11 ताणे सगळ्यो वस्तू ताच्या काळा पुरत्यो केल्यात देखून देवान रचतना सगळ्यो त्या त्या काळा पुरत्यो रचल्यात त्या भायर ताणे तांच्या काळजांत अनंत काळाची प्रज्ञा घाल्या तरी आरंभातावन शेवट पर्यंत देवान केलां ते आटापोवंक मनशाच्यान जायना वय निंगे पळया निंगे आतांच्या काळार आमी कितें पळयता आदल्या काळार नातलें ताज्या पयलें नातलें आनी मुखार कितें जावंक आसा हें पुरें चिंतना मनीस विचमीत पावता न्ही कितें आतांच्या काळार कितें पुरो आमी पळयता न्ही पण देवाचें उतार म्हणटा परतन ऐका ताणे सगळ्यो वस्तू ताच्या काळा पुरत्यो केल्यात ताणे केल्यात हे विसरा नाकात देवान काळा पुरत्यो सगळ्यो वस्तू केल्यात त्या भायर ताणे तांच्या काळजांत अनंत काळाची प्रज्ञा घाल्या काळ अनंत काळ मेजूंक जावचो ना इतली वर्सां आतां आमी सांगता 2000 वर्सां आनी कोणी म्हणटात हे 2011-20 आनी या नव्या वर्सा 2012-20 पूण विज्ञानी म्हणटात सूर्य कितल्या मिलिया वर्सां पयलें जावन आसा गे देखून अनंत काळाची प्रज्ञा ताणें आमच्या काळजांत घाल्या आनी तरी आरंभातावन शेवट पर्यंत देवान केलां तें आटापोवंक मनशाच्यान जायना देखून देवान जें कितें केलां तें मनशाच्या जानवान आटापोवंक जायना भाव भयण देखून देवाचें उतार कितलें आमी वाचता तितलें देवाक आमी महिमा दिता तितलें आमी देवाक वर्णिता हर्शिता नावारता ताणें कितें केल्यां ती महिमा आरंभातावन शेवट पर्यंत देवान कितें केलां कोणाय वरवीं आटापोवंक जायना कशें केलां पर आमच्या घरा येयली म्हणाली फादर हे सगळें आसा न्ही गी म्हाका बसून विचारलें ह्यो माश्टल्यो ही सुकणी हे पुराय मनजात्यो हे कित्याक तुमी हांगा पुराय अशें दवरलां हांगी म्हणून हांवें सांगलें देवान जीव आशिल्ल्यो रचल्यो आर्टिफिशियल रचूंक ना रचल्या ते मनीस पुराय आर्टिफिशियल रचता आतां आर्टिफिशियल फुलां आर्टिफिशियल पुराय जिवनांतले म्हळ्यार नाच जावन तक्षण कांय उपकारा पडनातल्यो वस्तू पण जेवान तें रचलां जेवान खंयच्या उद्देशान तें रचलां त्या काळाक सरी जावन विसलां आनी रचलां तें कोणाय वरवीं आटापोवंक जायना म्हणटा देवाचें उतार तितली गूंड कितें म्हणटात जानवाय देवा ते आटापोवन आसा देखून भाव भयणीनो आमी थोड्या काळाक लागून आमी खंत काडटा या आमी कितें ह्या संवसारांत जियेत आसतना आमी रडटा आनी हें पळय तात्कालीक देखून आमचेर आतां येयल्ले कश्ट आमी सोंसणिकान सोंसल्यार मुखार आमकां राखून आसची ती महिमा कितली वर्ती म्हणटा सांपावल कितल्याकी वर्ती देखून आमी हांगा पुंजोवच्या बदलाक
संवसारांत जायतो काळ दीस आनी रात काम करन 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 गाम पिळून पुंजोवच्या बदलाक ससनाच्या जिविताक तुका आनी म्हाका कितें तयार करता तें पुंजोवचें चड गरजेचें. देखून हांवें तुमकां वडोल सांगलें परत्यान ऐका कीर्तन 84:10 Psalm 84:10 परत्यान ऐका इतली वर्सां संवसारांत खावन जिवन मजा मारन गमाता मारन आनी कितें नासोन हांसोन जियोवच्या प्रास कितें चड गरजेचें म्हणल्यार देवाचें उतर सांगता ऐका. तुज्या आंगणान काडचो एक दीस दुसरे कडेन काडच्या 1000 दिसां प्रास चड बरो. पळया न्ही गे देवाच्या आंगणांत देखून सबार जाण कोणाक देवान तें फावो केलां जीवस्थानान सर्ग कितें कोण कितें म्हणलें समजून घेवंक पळोवंक ह्या ताजो इल्लो अनुभव जोडूंक तें कोणात आसलें म्हणटात खंय परतून एक अवकाश दी आमकां परतून एक अवकाश दी आमी परत्यान आमकां एक पटी जिवीत दी आमी ससनाच्या जिविताची तयारी करन येता म्हणून. पूण देव म्हणटा ना वेळ उतरला वेळ उतरला. देखून जायत्यांक हें कळीत ना भाव भयणी आमी खाली संवसारी सुखा खातीर संवसारी दाबाजा खातीर संवसारी नांव जोडच्या खातीर पदवी जोडच्या खातीर आमी जिवन आसा बरो व्यर्थ खंयच्याकच उपकार ना. देखून हांवें तुमकां हाच्या पयलीं सांगलां ग्रेस काय कित्याक जाय म्हणल्यार DVD आसा आयकल्यार तुमकां समजता. ह्या आश्चर्य नाका वो संवसार म्हणल्यार DVD आसा शिकोवन आसा आयका समजता तुमकां. कित्याक आमी संवसारांत दिरवी पुंजोवचें न्ही कित्याक आमी संवसाराक आमी वनवन जिवचें न्ही कित्याक आमी संवसाराक आशेन जिवचें न्ही कित्याक आमी खंयच्याय घडये सोम्याच्या एकवटांत आसूंक जाय सोम्या संगी आमी जिवंक आशेस जाय म्हणलें तुमकां थंयसर कळटा. हो संवसार कांयच उपकारा पडना तात्कालीक. देखून स्वामी वाचता लुकाच्या वंजलांत 9:25 कितें उपकारता तुका ह्या कितें उपकारता म्हाका सगळो संवसार जिखून तुजो आनी म्हजो आमचो आत्मा होगडायलो तर म्हणटा देवाचें उतर ऐका. लूक चॅप्टर 9:25 मनशान आपलो जीव होगडावन वा आपणाचो नाश कर सगळो संवसार जडलोच म्हणया हातून तर ताका कितें फायदो. पळया न्ही लांब हांव जडले म्हणजे त्या इतली वर्सां पूण आत्मा होगडावन कितें फायदो. ह्या संवसारांत पळय म्हाका थोडी मेळोंक आयली ती म्हणाली फादर आमच्या बापायक इतली आस आसले सगळ्या गांवांत तोच ओडलो कांय सुमार 500 वयर एकरे आनी तशें आसतना अंश राय अंश तुंड राय अंश गुंड राव म्हळ्यार निमाणी गडी ससनाच्या ससनाक संवसारांतली थोडी वर्सां 70 या 80 या 90 वर्सां उरिल्लीं हजारांचे हजार मिले गाटलां वर्सां खंय आमी वचत जाय खंय आमी आसात जाय कितें आमी भोगात जाय ती आमकां चिंतूंक नाका. देखून भाव भयणीनो कूड नश्वर हें संवसारी जिवीत तात्कालीक कितें शाश्वत खंय तावन उपजाल्लो तुजो जीव अरंभातावन तुका अरंभातावन अरंभ नातलेल्या देवान तो जीव दिला आनी तो जीव तुज्या कुडींत आसून एक दीस तो जीव तुज्या कुडीक सांडून ताच्या शेवटाक पावोंक आसा आनी तो जीव तुवें आनी हांवें आमी सांबाळूंक आसा. हर एक घडी आमचो आत्मो आमी सांबाळूंक आसा हर एक दीस हर एक हप्तो हर एक म्हयनो हर एक वर्स. देखून कितले हांवें जोडले कितले म्हणजे बँक अकाउंट चडले आनी कितले म्हाका फायदो जालो कितल्यांक हांवें रीण दिलें हें गरजेचें न्ही. कितलो दिसान दीस हांव देवाक लागीं सरलो जेजूक लागीं सरलो म्हज्या शेवटाक लागीं सरलो म्हणलें चड गरजेचें. देखून माथ्याच्या वांजलांत आमी आयकलां हाज्या पयलें आवास्वर 6:19 तुमी दिरवी पुंजया हांगा न्हय तुमी दिरवी पुंजया सरगार आनी ताका कितें जाता ऐका मॅथ्यू 6:19 संवसारांत तुमकां दिरवी पुंजय नाका. देखून संवसारांत ह्या नव्या वर्सांत म्हाका दिरवी पुंजय जाय म्हाका कामाय जाय म्हजी उत्पत्ती चडय जाय आनी कितें हांवें बरें करून भोंवों जाय आनी सगळें दुनिया म्हळ्यार सगळो संवसार पळय जाय अली पुराय योजना घाली नाकात तसली योजना नाकात पोंताक पावनात गरजेक पडनात आनी बदला कितें करचें हांगा कलम म्हणटा आनी कीड खाता आनी सोर कन्ना घाल नागयता. पळया न्ही संवसारांत दिरवी पुंजय नाका पुंजयल्यार कितें करतात कितलें जाणां काल तर म्हाका एक फोन आयलें
भायल्या गांवांत तो म्हणटा फादर काजाराक एंगेजमेंट जाला फादर म्हजी हें कितें सैरीक जावन करार जाला फादर येवच्या वर्सा एप्रिलांत काजार आसलें फादर कशें काजार आसा न्ही म्हजें एंगेजमेंट म्हळ्यार करार जाला न्ही म्हजी वकाल न्ही कशें हांव ताका म्हजी जावन स्विकार करता न्ही म्हणून ताणें आदल्या वर्सा 2 लाख ताका दिले खंय तयार कर कितें जाय सगळें तयार कर न घराचें गे जाग्याचें गे पुरो तयार दवर म्हणलें खंय म्हणून काल म्हाका फोन कर म्हणटा कितें करचें फादर 2 लाख हांवें पयलेंत दिले जाता न्ही म्हजी बायल म्हजी वकाल म्हजी जिने सांगातीन म्हणून पूण कितें करचें फादर ते 2 लाख काण घेवन ते मापल्याकान येवन गेला आनी रेजिस्टर जाला खंय काल म्हाका फोनार सांगिल्ली गजाल पूण जाया कितें जाता अळे चोर काण्णां घालतात कीड खाता देवाचें उतर सत आनी वो भाव काल देवाचें उतर आयकोन ते कशें वास्तवीक कशें प्रॅक्टिकल कशें आमच्या जिणेक सरी जाता लागू जाता म्हणून म्हाका सवाल करता हांवें इतले जिवे धाकले दिल्ल्या उपरांत हें काल राती म्हाका आयिल्लें फोन पूण जायनाकात कोणा बरें करता जाल्यार अशें तोंड भरून खावंक दिवन गळो भरून घालूंक दिवन या आंग भरून न्हेसोंक तशें तळें बरें पडनाका कोणाक बरें करता जाल्यार बरी वाट दाखया कोणाक बरें करता जाल्यार देवाचें उतार दिवन तांच्या आत्म्याची बचाव जोड दिया देखून तुमी पळयतात आमी सेवा करना संवसारी गरजां खातीर न्ही भियेनाकात देवाचें उतार स्विकार कर भावा भयणीनो देखून आमकां देवान काळ दिला वेळ दिला आमकां एक अरम म्हणलो आसा आमी शेवटा पावोंक आसा देखून आमची दिरवी आमी पुंजया खंयसर पूण दिरवी पुंजया सरगार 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 तुमची दिरवी पुंजया आनी काला मडना त्या दिरव्यांक कला म्हणना कीड खायना त्या दिरव्यांक कीड खायना आनी सोर कन्ना घाल नागयनात ती दिरवी कोणूच कन्ना घाल नागयनात सोरिनात लुटिनात पळया न्ही देखून भावा भयणीनो कितें म्हणटात ह्या संवसारांत देवान दिल्लो तो वेळ वायटाक वापरी नाकात कितें गरज ना ताका वापरी नाकात कितें तुमकां चड आनी चड तुमच्या शेवटाक लागीं हाडटा कितें चड आनी चड तुमकां देवाच्या मोगांत जियोंक करता कितें चड आनी चड तुमकां हर एक घडी उजवाडांत आसूंक धैर्यान जियोंक फळ करता तें आपणावंक पळया तें आपणावंक पळया उरलें पुराय तात्कालीक नश्वर नासन वता तें बाळवाना हो संसार आनी तातल्यो सर्व वस्तू कितें जातल्यो देवाचें उतर आमकां सांगता जुवांच्या पयल्या पत्रांत आवस्वर 2 आनी वळ 17 1 John chapter 2 verse 17 हो संसार नाश जातलो संसाराची सर ग्रेस काय नाश जातली संसाराचें जें कितें आसा सगळें आखेर जातलें पूण कितें उरता आयका संसार आनी ताच्यो वंदवण्यो हो संसार आनी ह्या संसाराच्यो सर्व वंदवण्यो अंतरतात पूण देवाची खुशी करता कोण देवाची खुशी करता तो सदांकाळ बाळटा आनी देवाची खुशी कितें जावन आसा तुका ताणें अरंभात तावन अस्तित्वाक हाडला तुका एक अरंभ म्हणलो दिला तुका शेवटाक पावोंक आसा कोण देवाची खुशी जारी करता तो मात्र सदांकाळ बाळटा सदांकाळ मिनिटाचे लेखना सदांकाळ वराचे लेखना सदांकाळ दिसाचे लेखना सदांकाळ वर्सांचे लेखना सदांकाळ युग या सेंच्युरी या कितें म्हणटात शतमाना म्हणले लेखना सदांकाळ ससनाच्या ससनाक तो बाळटा देखून तें जिवीत जगचे खातीर भाव भयणीनो तुजो आनी म्हजो अरंभ कितें खंय जावन आयला म्हणलें समजून घेवया आनी सदांच शेवटाक पावोंक आमच्या सर्गींच्या राजांत सोम्याच्या वेंगेंत देवा बापाच्या गोपांत आमी रावोंक आमी सदांच तयार जावया आनी त्या खातीर आमी आमकां दिल्लो वेळ आमकां दिल्लो हो अवकाश संदर्भ आमी कृपा जोडूंक चड आनी चड वापरया आमेन.